A58. Karsamona eksambavartane kot samya sumya तुझे बंदी तुझे तापोशी सांबरो परकितन परगडतेल्या तुझी दिव्ये तुवे आमका वेसलाय इसमून आपयलाय दैवी जीवन बदलाय भावार्थांनी खोटायलाय. मिसाचे तेसावा हे पर्यासात लिडिया डिकोस्टा आणि वरीना कर्नेलियो देवाकर गंसावनु हे मिस्तेना आणि वरीना कर्नेलियो सास जन्म दिवस आचरण करतात. ऑल्विन पीटर डिसोजाच्या आत्म्या खातीर मिसेला ऑड्रिन डिसोजा. मेरियन आणि सेवरिन मोरासाच्या आत्म्या खातीर मिसेला सल्वादोर मोरास बचपे. मेरी डिसोजाच्या आत्म्या खातीर मिसेला तिच्या भुरग्यांनी नवी मुंबई. आज आसऱ्याच्या निवास्यांक दनपारांचे जेवण दिलां. वरीना कर्नेलियो ताच्या जल्म दिसा संदर्भात इसो आमी उपकार बावडता आणि बरें मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. 18व्या शतमानांत कोरिया गावांत सुमार 98 जाणांक रक्तसाक्षी जावन मरण पावलेल्यांचो उडास आमी करता. हांचे पैकी सांत आंद्रू आणि सांत पावलो आणि संगाती आणि ते सडावत जावन लायक भाऊ आणि भयण्योय आसात. हांचो उडास करतना कोरियाच्या इगज माते खातीर आमी मागया. सांगातास मिसांव वावर करतल्या सर आमच्या भाव भयण्यां पासत आमच्या मागण्यांत आमी उडास दवरया. आमी बेठुमचे बलिदान देव बापाक मेस्वा सारके जमच्याक आमचे पाताक आमी वळखून घेवया. आमी सांगाता उसार म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडारून सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदां संकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकूत कर. सुमिया काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सुमिया काकूत कर. सुमिया काकूत कर. प्रार्थुया. आमच्या तसमा भितर आमी मागया.
बो मोगाळ बापा, आमच्या भावांनी आणि आमच्या भयण्यांनी तुझ्या मोगा खातीर रागात भरून रक्त साक्षांचो मुकुट जोडलो म्हूण आमी संतोष भरीत जाल्या. तांच्या देखीन आनी विनवणेन आमचो भावार्थ तीर जावं, आमचे शगुण वाडोवं आनी कश्टांत ताळण्या आनी आडखळे मदें तुजी बुजवण आनी धैर्य आमी बगूंक पावूं. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सा पावलान कोरिंथकारांक बरयला पयल्या पात्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, सांगा म्हाका क्रिस्ताक मेल्यांतलो जिवंत उठयला म्हूण आमी परगट करता जाल्यार मेल्यांचे जिवंतपण ना म्हूण तुमचे भितरल्या दोड्यांनी म्हणचे कशें? मेल्यांचे जिवंतपण ना तर क्रिस्ताकी जिवंतपण उठोंक ना. आनी जर क्रिस्तांक जिवंत उठोंक ना तर आमी परगट करता तो संदेश व्यर्थ, तुमचे भावार्थी व्यर्थ. तितलेंच न्ही, आमी देवाचे पाटकिरे साक्षी जाता, कित्याक क्रिस्ताक ताणें जिवंत उठयला म्हूण आमी साक्ष दिल्या. कित्याक मेल्ली जिवंत जाल्यात ते कशे जाल्यार ताणें क्रिस्ताकी मेल्यांतलो जिवंत करूंक ना म्हूण जालें. कित्याक जर मेल्ली जिवंत जाल्यात तर क्रिस्ताकी मेल्यांतलो जिवंत जावंक ना. आनी जर क्रिस्त मेल्यांतलो जिवंत जावंक ना तर तुमचो भावार्थीस व्यर्थ, तुमी आनीकी तुमच्या पातकांचे आसात. तितलेंच न्ही, क्रिस्तातय मरून गेली सगळी नाश जाल्यात म्हूण जालें. ही जी मात लेकून क्रिस्तातय आमी बरवसो दवरता जाल्यार आमची गत हर सश्टा प्रास चड निर्भागीपणी. पूण आतां निजायकी क्रिस्ताक मेल्यांतलो जिवंत उठयला, मरण पावलेल्यांक मेल्यांतली उठयतले म्हूण तो जामिनी जाला. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. श्लोक. हांव उठतस तुझे दर्शन घेवन दादोशी जातलो. हांव उठतस तुझे दर्शन घेवन दादोशी जातलो. कान दी सर्वेस्परा नितिवंताच्या आवल्याक, चीत दिवन आयक हांव सांगता हांव मारता त्या बोब. उगड तुझे कान म्हज्या विनवणेक, म्हज्या वंटाचेर ना कसल्यांच कापट. श्लोक. हांव उठतस तुझे दर्शन घेवन दादोशी जातलो. आपले हांव तुका उलो मारता, तूं म्हाका जाप दी देवा. म्हाका कान दी, म्हजी उतरां चीत दिवन आयक. दाखय तुजी उतरांचे करया. दुस्मानात हांव पळोवन तुजो आसरो सोदतेल्यांक तुज्या उजव्या हातान तूं सांबाळताय. श्लोक. हांव उठतस तुझे दर्शन घेवन दादोशी जातलो. तुज्या पाकाट्यांचे सावळ्यान म्हाका लिपोवन धर. हांव जाल्यार नितिवनपणान चलोवन तुजे मुखामल देखतलो. हे दुर्गतींतलो उठतस तुझे दर्शन घेवन दादोशी जातलो. श्लोक. हांव उठतस तुझे दर्शन घेवन दादोशी जातलो. उद्गार. बापा सर्ग संसाराच्या धन्या, हांव तुका अर्गां दिता, कित्याक सर्ग राज्याचे गुट तुवें ल्हानांक उक्ते केल्ल्या. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. उपरांत जेजू प्रसंग करीत आनी देवाच्या राजाची बरी खबर परगट करीत शहरान शहर हाडल्यान हाडली पैन कर्ण गेलो. 12 जण शिष्य ताच्या सांगात आसले. देमसाराच्या उपद्रातावन सोडयलेल्यो
आनी पिडा शिडा गूण जाल्ल्यो थोड्यो स्त्रियोय ताचे सांगाता आसल्यो. 7 दमसारां तावन सुडका जोडलेली मागदालाची मरी, कुजा नांवाच्या हेरोदीच्या कारभाराची बायल जुवान, सुजान्ना आनी हेर साबार जाणां ही आपल्या दुडवा बदकान जेजूच्यो आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो सुदारसितालीं. देवाचें उतर हें वाकणे तुका क्रिस्ता. माडाचो एक हीर तो मोडयेत, सुलाबान मोडयेत. साबार माडांचे हीर सांगाता घालन सारोण केल्या उपरांत ती मोडूंक जायना. असलोच एक प्रयोग जेजूनी केल्लो. कशें गे म्हळ्यार आयच्या वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळटा की ते आयच्या IT कंपनींत कशें मॅनेजमेंट करूंक एक प्रयत्न चलता गी जेजूनी ताच्या काळार तें केल्लें. हे मॅनेजमेंट कशें गे म्हळ्यार टीम वर्क. सांगाता एकवटान रावन काम करचें. टीम वर्क केल्ले वरवीं जैताचें एक रूप आयच्या मल्टीनॅशनल कंपनींत आमी पळोवंक शकता. खंयसर टीम वर्क आसा आनी खंयसर एकलोच काम करता हाचें तापावत आमच्याच दोळ्यांनी आमी पळयत आसा. एकल्यान धडबडचें, तें करूंक जायना, हें करूंक जायना, निमाणे हात सोडचे. पूण टीम वर्क तशें न्हय. टीम वर्क सगळ्यांनी काम वांटें करन, तूं हें कर, हांव हें करतां अशें सगळें करून जावन सकट सांगाता घालतना तो एकवट वावराचो आनी तो एकवट संतोशाचो सांगचो विशय दुसरोच. जेजूच्या वेळार जेजून ताच्या 12 आपोस्तलांक विंचलें आनी 12 आपोस्तलांक विंचून आनी पावंडच्या शिसांक ताणें विंचलें. आनी आयच्या वांजेलांत जेजू स्त्रियांक ताच्या मिसावांत एक वांटो दिता. स्त्रियांक एक वांटो दिल्ले वरवीं आमकां भोगता ताच्या मिसां वावरांत सगळ्यांक ताणें वांटो दिला. सगळ्यांक कितें करूंक जाय तें ताणें दिलां आनी तेंच आज आमी आमच्या जिवितांत आमी करूंक जाय. आमी एकल्यांनी वावरल्यार वोद्दाडल्यार तें पंथाक पावना. आमचें जर तर आमची फिरगत जावं दी, आमचो समसो जावं दी, आमी बांदून हाडिजे जाल्यार सगळ्यांनी आमी सांगाता वावर करूंक जाय. टीम वर्क जावन काम करचें. सगळ्यांनी सगळें काम करूंक जायना. कितें शिकतल्यांनी शिकोवंक, काम करतल्यांनी काम करूंक, आनी खंयसर गाद्यान जावं दी, गोठ्यान जावं दी, किचनान जावं दी, तो कितें वावर आमी करूंक आसा तो टीम वर्क जावन केल्यार मात्र ते पंथाक पावता आनी तें सुलाबण जाता. आनी सगळ्यांनी सांगाता मेळून हें जियेत आसतना समस्तो वाडटा, समसो बळादीक जाता आनी समस्त्यांत देवाचो आदार, देवाचें बेसांवय लागता. आज हे चिन्नां जेजून सुरवात केलेली आसा देखून आमकां संतोश भोगता. तें आमच्या ह्या काळार, ह्या दिसा, आयच्या दिसा आमच्या संस्थांत करूंक आमी वावुरया आनी मागया. C32. Maka supun kita tuja hadan sumya Swigar kur maka mugar ujadnya
बरी एकत्रित मोसो हावास पेटोवन दिता सर्वस्वचे तुका मोगान समर्पिता गे बापा आमच्यो काणिको मुंडो आनी मान तुका भेटोवचो गे बापा आमच्यो काणिको मुंडो आनी मान तुका अर्पोवचो म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानता सारके जमच्याक मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाने आमच्या के पयसुबेच्या दावांक सर्वेस्पर मानून घेऊ. कणवळ्या बापा आंद्रू आनी पावलू तुझ्या भाग्यवंतुरक साक्षांच्या कष्टा मरणाच्या उगडासाक आमी भेटयता हांव ती देणी दयेन मानून घे. या बलिदाना वरवीं तांकां आपल्या कष्टा दगदा मदें मेळचें बळ आनी धैर्य तशेंच ताचे वरवीं आमकांय सर थाळण्या आनी विघ्नां मदें घटाय आनी तिरपण मेळूं हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वैश्रमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आंद्रू आनी पावलो आनी सांगाती रक्षसाक्षण आनी रक्षसाक्षिणी जेजूच्या मेटांनी सोलोवन आपले रगात वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या स्खतकायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजळटा. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बरा तुज्या भयेक बाबा. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. बापा करस्तम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रांतल्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपल्या खुशेन कश्ट मरान चुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेच घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतलें
तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी अंतल्यान पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचे रगात पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशा पसत तें वारू तेलें हे म्हज्या उडासा करात. Bavarta sogut pergatuya. तुझ्या गोरसाने पुनर्जीवन पुनर्वरले तुवे आमकां सोडल्यार सोमिया संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सभा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगा सवतल्या आमी सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पेद्रू पावलो आमच्या गोवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रत्यमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखां म्हूण पळोवंक फावो कर. आमी सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकार मरे देवाचे माया सांगाती भगवान जुझे तिसपती भगवंत धर्मदूत भगवंत सांत आंतोन भगवंत आंद्रू आनी पावलो आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. सोम्यान शिकयले मागणे आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज जमकायें तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यां बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान आत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतेले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतेले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतेले
लोकांत शांती दी. ओ जेजू देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आमकां पेयल्यांत आमी सुभाग. तुवें म्हजे भितर वचून म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. Day 40. जेजू तुझ्या जीवनात संतोषान जगल्या स्वागत करू तुका राखून रावल्या. ये आमच्या बेडारा राव सदांच आमच्या काळजा. ये आमच्या बेडारा राव सदांच आमच्या काळजा. जिविताचे कांत आत्म्याचे पोषण आत्मो आमचो बरताय दैवीक जीवन. तुझे कान सदां दे आमकां दैवीक जीवन भर आमकां. तुझे कान सदां दे आमकां दैवीक जीवन भर आमकां. जेजू तुझ्या जीवनात संतोषान जमल्या स्वागत करू तुका राखून रावल्या. ये आमच्या बेडारा राव सदांच आमच्या काळजा. ये आमच्या बेडारा राव सदांच आमच्या काळजा. सुस्निग्ध दैवीक सत्तू संस्रांत आयलो लोतू मनशा कोळा करुची दिलो. तुझे दास सदां दे आमकां दैवीक जीवन भर आमकां. तुझे दास सदां दे आमकां दैवीक जीवन भर आमकां. जेजू तुझ्या जीवनात संतोषान जमल्या स्वागत करू तुका राखून रावल्या. ये आमच्या बेडारा राव सदांच आमच्या काळजा. ये आमच्या बेडारा राव सदांच आमच्या काळजा. उस्वार संसारांत दिवो काळोखांत सलोन आमकां वरतू तुझे सावले. तुझे कान सदां दे आमकां दैवीक जीवन भर आमकां. तुझे कान सदां दे आमकां दैवीक जीवन भर आमकां. जेजू तुझ्या जीवनात संतोषान जमल्या स्वागत करू तुका राखून रावल्या. ये आमच्या बेडारा राव सदांच आमच्या काळजा.
तुझ्या बिडारा राव सदा आमच्या काळजा. प्रार्थूया. प्रीतीच्या बाप्पा, आंद्रो आणि पाऊल तुझ्या रग साक्ष्यांच्या फस्ता दिसा तुझे अमोलिक देणे जेजूचे मांस आणि रगात दिनवाशे काळजान आम्ही आतांस घेतला. ह्या देण्यावरवी आमच्या जिणेच्या कष्टा आकांतामध्ये तुझ्या शांतींत आमकां सांबाळ आणि सर तरांच्या थाळण्यांचेर तुझ्या आदारान आम्ही जैत वेला उपरांत सर्गीच्या आनंदाचो मुकुट घेवंक आमकां वर हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. उसवण्यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुकान सम्या वेता तुकार गानेता तुझे नाव बता माया मंगलाची येता. उस्वातो सोफांकाय मोचे आता संता वाटलीन बेटा काढून वेता. सम्या वेता तुकार गानेता तुझे नाव बता माया मंगलाची येता. सकाळींची पेटोवणी येजूच्या काळजा आयचे दिसाची सर्वांची मागणी कामाने कष्ट आमच्या पातकाच्या परिपणापासून आणि अल्तरेच्या पपई सक्रामेंतान तुवें तुका कळनासतना पेटोवच्या सुमी सिरे बसोक बगेमत आमकां बरेच्या कथायन काळजा मारिफात हांव तुका भेटयता. प्रत्येक सांग मागणेच्या पुस्तक हृदय बसोक आणि पाप सैबान ह्या म्हयन्यान दाखोवन दिले हृदय बसोक हे सर हांव तुका भेटयता. सर तुझे बसोक येजूच्या पपईत काळजा येजूच्या देव काळजा तुझे रहस्य आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्यान आणि बऱ्या कन्या मेळची. सर शिक्षा माफी सोडूंक हांव खुशी व्हरता. सुम्या जेसू तुझ्या दैवी काळजाची ससाय राख आमच्या भगवन पाप सैबाक जातो ताका उसवाड गटायनी बुसावान. म्हज्या देवा म्हज्या सैबा हांव तुझ्या पांयां पडटा. हांव तुका अर्गां दिता अंतस्करी नमस्कार करता. व्हड तुजो उपकार म्हणटा कित्याक तुवें म्हाका असलाय म्हूण निस्कस्ताव केलाय म्हूण आसपरान सांबाळलाय म्हूण. जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी सैबा. म्हजो आत्मो म्हजी कूड तुज्या हातान दिता. म्हजी चिन्नां म्हजे सब म्हज्या आयच्या दिसाचेर कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पिता. तुझ्या व्हडा मनाक म्हज्या पथकांच्या फारीकपणाक म्हज्या जेसू तुझ्या कुर्साच्या कश्टांच्या आनी मरणाच्या पुण्या बसत मोक्षी म्हजी समेस पथका म्हज्या पथकाची काकूळ कर. देवा पवित्र ज्ञा ती सैबा तुजी कृपा आयच्या दिसा पथकाक हांवें पडना जावच्या तुज्या पदेर सांबाळू म्हजे कायदे पाळू म्हज्या पथकांची काकूळ कर. म्हाका पथक्या बक्षी. देवा तुझे विधान सर्वेस्परा देवा तू एकच देव आणि का देवा ते एक सत बाप पूत आणि पवित्र आत्मा म्हूण हांव ते सत मानता. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो
आणि आमच्या पातका खातीर मेलो आणि जिव्यांची आणि मेल्यांची मुलसिबी करूंक येतलो म्हूण हांव सत मानता. ही सता आणि कॅथोलिक पळय सभा शिकयता ती सता हांव सत मानता आणि उसारता. कित्याक तू सस्नीक सत आणि सनवाय आणि तुवें ती उगडापी केल्यात. तू फटयनाय वा फटोवन फडनाय ह्या बाबर्तान जिवंक आनी मरूंक हांव खुशी व्हरता. आमेन. बरोशीचे विधान. सर्वेस्परा देवा तुजे कृपेन सर्वच्या पातकाचे बुकसाने आणि जिणे उपरांत सस्नीक सुख चडितले म्हूण हांव बरवसता. कित्याक तू सरपदवेदार विश्वासी दयाळ आनी काकुळदार आणि तुवें ते बसयलाय ह्या भरोशान जिवंक आनी मरूंक हांव खुशी व्हरता. आमेन. मोगाचे विधान. सर्वेस्परा देवा सर्वसप्रासड हांव तुजो मोग करता आणि तुज्या पासत म्हज्या पेलांचोय हांव मोग करता. कित्याक तूं व्हरतो अपरिमीत आणि सरबरो आणि सर्व तुका फोवो ह्या मोगान जिवंक आनी मरूंक हांव खुशी व्हरता. आमेन. दुखीचे विधान. म्हजो देवा सगळ्या म्हज्या काळजान सण म्हज्या पथकांची हांव दूख धरता आणि ती कंटाळता. कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फावो जाली. पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आणि सर्व सुप्रासड मोग फावो जाल्या देवाक अवात्मान केलो. देखून तुज्या कृपेच्या आदारान आणि मुखार पाताक करिना म्हूण आणि पथकाची समय सुगितालोय म्हूण ती निचव करता. आमेन. समय शाब्यान बरे बरे खबर हाडली आणि पवित्र आत्मे वरवीं ती गर्भेत जाली. मान बरे कृपेन बदलेसन तुझे संघाता स्टॅम तर तुम सदैव स्टे फॉल शिक्षु चेंजेस भगवती मर्यादा वाचमया मोप्या खातीर म्हणतिकार आता नेम सामनाचा वेळार. आमेन. आपले स्मेरचे साकर तुझा शब्द परमाने म्हजो थैसा. मान बरे कृपेन बदलेसन तुझे संघाता स्टॅम तर तुम सदैव स्टे फॉल शिक्षु चेंजेस भगवती मर्यादा वाचमया मोप्या खातीर म्हणतिकार आता नेम सामनाचा वेळार. आमेन. आणि दवा सपूत मनीस जालो आणि आमचो मदेश जियलो. मान बरे कृपेन बदलेसन तुझे संघाता स्टॅम तर तुम सदैव स्टे फॉल शिक्षु चेंजेस भगवती मर्यादा वाचमया मोप्या खातीर म्हणतिकार आता नेम सामनाचा वेळार. आमेन. भगवंती द्वाचमा पसत नातिक क्रिस्ताच्या बसवण्या कमी फावो जावचो खातीर प्रार्थना इसम्या बरे बरे वरवीं तुज्या सोबतान क्रिस्तांव मनशापण घेतला मिसाना जाल्या ताच्या कश्ट आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदा कमी फावोशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणे वत म्हणून मी मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या समय फात. आमेन. महिमा पाक आणि पताक आणि पवित्रात्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. महिमा पाक आणि पताक आणि पवित्रात्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. महिमा पाक आणि पताक आणि पवित्रात्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. देवाकडल्या पडव्या म्हज्या राखण्यास सिलशितायेन म्हाका दिलाय तुजे तापेन म्हजे मोत वाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जिबल्यावरचे मागणे सर्गींच्या बापा तुज्या पुता जेसू क्रिस्त आमच्या भावातय तुवें आमकां दिलेलो भावार्थ आनी पवित्र आत्म्याद्वारे आमच्या काळजांत सळयल्लो सवेसो दिवो तुज्या सर्गींच्या राजाच्या येण्याक आमचो भाग्यात्रेक परत जागृत करूं. तुजी कृपा आमकां ताका नासतना स्वार्थाची विपोषण करतली सावन रूपांतर करूं. एक नवो सर्ग आनी एक नवी पृथ्वी असो आमच्या खंडीत भरवशान मनशाकुळांनी सगळे सृश्टीतय ते बी रूपांतर हाडूं. तेन्ना वायटाची सकत पुर्ती नासतली तुजी महिमा ससना परसळटली. जुबल्यावाची कृपा बरवशाची यात्रिका जावन आमच्या थंय सर्गींच्या दिव्या देवशी अत्येक नवो करूं. तीच कृपा सगळ्या पृथ्वीर आमचो सर्व नरसो आनंद आनी समाधान पसारूं. ससनाक आशिर्वादी जाल्ल्या आमच्या देवा तुका सदां काळ महिमा आनी होपलाप जावं. मोकाळ पुत्रा सोफेन आमकां मरी आशीर्वाद दी आमकां. भगेन कुर्साचे कुरवेनी और आमकां आमच्या गांव आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.